Hi, good morning guys. So आत्तां उठलो हांव आनी च्या बी घेवन आतां ते कपडे बी धुल्या. कपडे म्हणजे सगळे कपडे न्हू, ते शॉर्ट्स बी आसल्यो ते आत्तां धुल्या. आनी आतां पळय नेवो येयला काळणो यो रे लागीं मातशें धांवपय बी आतां एक नंबर भिकूट. आत्तां कपडे धुल्या आनी पावस कितें म्हणटा काय खबर ना. पावस येता वयता येता वयता. आतां बरें कडकडीत वत पडला पळय. सांज म्हणल्यार रोकडो पावस येतलो. तुमकां आनीक दाखोवंक सोदतालो आमचो आंबो आसलो, बेस्ट आंबो सारको. ते दोन खांदे पडले थांगा एक आनी पळय हांगासर एक खांदो. आतां पळय हते आनी हते दोन खांदे पडले आमचे. ऑलमोस्ट आमी कितले एक 500-600 आमी आमचे जे गेले आमचे आमकां मेळपाचे आसले पळय ते गेले. सो आतां आसा खांदे आसा पण शुअर ना कित्याक ताका ते सगळ्या उंदरांनी सगळें पोकळ गेला, फूल पोकळ. पोनाक बिळां मारून मारून सगळें काबार करून उडयला उंदरांनी. आनी पळोवया ह्या वर्सा कितें जाता तें. पळोवया. आनी आतां नरकासूर लागीं येयलो. सो एक्चुली आमी नरकासूर आमी रेडीमेड करता. आमचो जो सांगाटो आसता पळय तो सांगाटो आमी लोखणाचो केल्लो आसलो. पूण ह्या वर्सा म्हापश्यां कॉम्पिटिशन म्हणजे गेल्ल्या वर्सा आशिल्लें. सो ह्या वर्सा आमी ते नॅचरल आसता पळय नरकासूर मानींचो करता पळय तो करतले आमी नरकासूर. सो ह्या वर्सा आमी कॉम्पिटिशन पार्टिसिपेट करतले. सो let's see ते नरकासूर करपाक पळय तूं दाखयता मगो नरकासूर आमचो केला तो. पळय हांगासर आयस्क्रीम घातल्या पळय कोन ब्लॅक करंट. शेव केल्यार बरें दिसता, सगळें लागता तोंडाक खातना. ते तोंडाक लागता. पळय हो आमचो नरकासूर केला तो. चालू आसा काम सद्याक. सो पयरूच सुरू केला रातचो तो. सो पयर न्ही काल हांव कामाक रातचो, आजूय कामाक वयतलो. सो ते केला की ते सगळे रातचे करता, दनपारां करिना. सो तेजे म्हाका 2 दीस चुकले. सो फाल्यां सुटी आसतली म्हाका. सो फाल्यां येतलो हांव रातचो नरकासूर करपाक. सो सद्याक आतां फ्रेंडा शॉपार येयला. ते पळय कोन घेतला तो मातसो भायर सरला. म्हाका मातसो 5 मिनटां राव. सो मातसो 5 मिनटां रावता, मातशें पळयता शॉप तेजें आनी मागीर मातशें शेविंग करता सामकी, केंस बारीक करता आनी सामकें खाडूय करी सामकी. पळय म्हाज्या फ्रेंडाचें शॉप दाखयता आमकां. दुदाचें शॉप, होलसेलर तो, आरोग्य दुदाचो. म्हाज्या तोंडाक लागता. हा केलें शेव बी सगळें केलें. बरें बरें दिसता. गरमी इतले जाल्या सारकें, वत पडल्या सारकें. शी सो केंसां सगळो घाम. बरें शेव केलो एक नंबर. केंसूय कातरले. आतां वयता न्हांवपाक, फ्रेश जाता. हे सगळे लागल्या केंस केंस सगळे मानेक लागले तोपतात. सो चला गायज हांव चल्लो न्हांवपाक. बाय, मेळचे इन my next video.